म्हणजे आज एक पोस्ट व्हायरल जाल्लो आसा की तुमचे फोटो येता भितर आनी जॉब स्कॅमाक 2.5 crores की तुमी घेतल्या म्हणटा अशें लोकांक कंप्लेन केल्या कितें तें ॲक्च्युली ही कंप्लेन करू ना हो जो पोस्ट आसा हो पोस्ट गोवा इन गोवा 24/7 खंयची तरी एक एडिट जावन व्हायरल जाता. म्हाकाय बी सकाळी खूब जाणांनी फोन केलो म्हणून ताबडतोब हांवें इन गोवा 24/7 ताका पयलीं विचारलें. तो म्हणपाक लागलो हो पोस्ट आमी घालूं ना आनी अशी कंप्लेन काय आमचे कडेन कांयच येवं ना. ताजेच बरोबर पुलीस स्टेशनान फायंड आवट केलें खंयच्याच पुलीस स्टेशनान अशी कंप्लेन ना. सो तांणी बी क्रायम ब्रांचाक कॉन्टेक्ट करून तांणी मेल केला की हो पोस्ट कसो आयलो काय म्हणून म्हणजे ताजेर इन्वेस्टिगेशन जावचें. तशेंच तांणी फेक पोस्ट म्हणूनय बी आपल्या पेजीचेर आतां तो पोस्ट घाला की हो फेक पोस्ट आसा म्हणून. आनी खरें म्हणजे जॉब स्कॅम जाता आनी इन्वेस्टिगेशन जाता ही खूब बरी गजाल आसा. पयलीं म्हणजे आमचे भारतीय जनता पार्टी आनी आमचे CM डॉ. प्रमोद सावंत हांकां हांव पयलीं कॉंग्रेच्युलेट करता की अशे खूब वर्सां पयलींचे हे जॉब स्कॅम जे आसा हे आतांचे न्ही. तुमी पळयलां आसतलें की हे 18-20 वर्सां पासूनचे हे पयशे जॉब स्कॅमाचे अशें म्हणून लोक हळू हळू नवीन नवीन एक एक चेहरे एक एक कोण कोण नांवां फुडें येता आनी ते फुडें आयिल्ल्या कारणान बरेचशा लोकांक बऱ्या पद्दतीन एक म्हणजे एक सकारात्मक दृश्टीन एक अवेरनेस जालो की जॉब हे पयशांनी मेळना. पयलीं म्हणजे जॉब हे प्रत्येकाचे एलिजिबिलिटी प्रत्येक जण आपूण कसो परफॉर्म करता इंटरव्यू ताची एलिजिबिलिटी कितें आसा आनी ताका एक प्रॉपर प्रोसेस आसता तातूंतल्यानूच जॉब मेळटा. ते स्पेसिफिकली गव्हर्मेंट जॉब हे एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया पळोवनूच जॉब दिले वता. आनी अशें आसतना सुद्दां लोक नाका आशिल्ले अशे पोस्ट व्हायरल जेन्ना करता तेन्ना एक हें जाता की म्हणजे कोणाकूय कितें मदत केली न्ही. म्हणजे आतां हांव तुमकां खबर आसा की आत्तांच हालीं म्हाका एक MSME वुमन लिडरशीप अवॉर्ड मेळ्ळा. ताजे नंतर हांवें 100 मीटर कुंडीचो एक रिकॉर्ड आमच्या उर्जा फावंडेशनान केलो. ताजे पयलीं बी हांव कंटिन्युअसली हेल्थ कॅर कॅम्प्स घेता. कोणाक कितें मदत जाय जाल्यार आमच्या उर्जा फावंडेशनाचे तर्फे हांव मदत करता. आमचें एक युनीट चालू जालां गोवा शिपयार्ड लिमिटेड कंपनीन आमकां बरें CSR इनिशिएटीव म्हणून युनीट दिलां. आनी अशें जेन्ना मनीस बरी कामां कितें करता समाजकारण कितें तुमकां खबर आसा की म्हाजो राजकारणान तशें म्हाका पद कांयच ना. हांव एक सादी कार्यकर्ता आनी भारतीय जनता पार्टीक हांव जोडली गेली कारण म्हाका भारतीय जनता पार्टीची तत्वां म्हाका बरी दिसता म्हाका मान्य आसा म्हणून हांव भारतीय जनता पार्टीची कार्यकर्ता म्हणून वावुरता. आनी ते वावुरता आसतना काही समाजकारण जेन्ना जाता किंवा काही बायलां कडेन हांव उलयता काही समाजा बरोबर हांव वचून तांकां मेळटा तेन्ना तांचे समस्या कितें आसत कोणाचे घरा हावजवायफ अडकला किंवा कोणाची बारीक सारीक कितें कामां कोणाचो रोड जायना तर ते हांव पार्टी पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करता की जेणे करून तांकां ती कामां बाबा जावची अशें म्हाका मनांतल्यान दिसता. सो हांव आतां पुलीस स्टेशनार मेन म्हणजे कंप्लेन दिवपाक आयल्या की हो जो पोस्ट जो कोणी घातला ताजेर सारकी तंबूत म्हायती ताजी काडची आनी तो जो कोण आसा ताका इन्वेस्टिगेट करून ताका योग्य ती शिक्षा दिवची. सरकारा कडेन म्हजी मागणी आसा की बऱ्या मनशाक हांव एक प्रोफेशनली आयुर्वेदा डॉक्टर त्या शिवाय म्हजे उर्जा फावंडेशन आसा त्या शिवाय आनीकय म्हजे पणजी एक वेलनेस सेंटर आसा भायरूय हांव कन्सल्ट करता. म्हणजे स्वताचे एक्सपोर्ट बिझनस आसा म्हजो स्वताचो बिझनस आसा. हे हांव समाजकारण करता हें स्वताच्या म्हज्या सॅटिस्फॅक्शना खातीर आनी हें करता आसतना अशें जेन्ना कितें जाता हाजे पयलीं बी कितें कितें लोक उलयला आसतले बी म्हाका खबर ना पूण अशें जेन्ना करता तेन्ना एक जेलसी हो एक भाग तातूंतल्यान दिसून येता. दुसरो भाग आसा की महिला जेन्ना स्वताच्या ताकदीचेर फुडें सरता कोणाचीच चमचागिरी न करता म्हजे फॅमिलीन कोणूच पॉलिटिशियन ना आनी कोणाक पॉलिटिशियनाची इच्छाय बी ना. म्हजो मिस्टर सुद्दां स्वता केन्नाच म्हजे बरोबर खंयच्याच कार्यक्रमाक येना किंवा खंयच येना. म्हजी भुरगीं जावं कोणूय किंवा म्हज्या मम्मीच्या वटेन सुद्दां
पूण एक जेन्ना महिला फुडें सरता तेन्ना लोकांक अशें एक जेलसी जाता आनी एक महिला फुडें सरता म्हणजे स्वताच्या ताकदीर कोणाचीच चमचागिरी न करता तेन्ना अशे काही गोष्टी आसता जेणे करून खंय तरी तिका हाणून पाडपाची, खंय तरी तिच्या विशयी कितें तरी उलोवपाचें, कितें तरी वायरल करपाचें जातूंत कांयच तथ्य ना अश्यो गोश्टी करून लोकांक अशें समाधान मेळटा अशें म्हाका दिसता. नाका आशिल्ले हे जे नाका आशिल्ले नेगेटीव एलिमेंट्स जे सोसायटीन आसा जेंच्या खातीर हे सगळ्यो गोश्टी घडटा अशे एलिमेंट्स जे आसा हाजे पासून आमी सगळ्यांनी सावध रावपाची गरज आसा. आनी परत एकदां आमच्या सरकारान ही जी पावल उचल्ला जे जॉब स्कॅमाचे ताजे खातीर हांव परत एकदां सरकाराचे कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. आनी ह्या मनशाक जो कोण हातून इनवॉल्व आसा ताका खबर ना की महिला हांव आज पर्यंत सहानुभुतीन लोकांची कामां करता पूण हीच महिला जाय जाल्यार ताका धरून हाडून म्हणजे म्हणटात तशें महाकालीचें रूप धारण करून तांकां कितें शिक्षा जावपाक जाय ती बी म्हणजे ठोठावूंक शकता. आनी ताजे खातीर आज हांव आमची मॅडम SP तिका मुद्दामून मेळपाक आयलां. हांव पळयतली की हाजेर इन्वेस्टिगेशन जातलेंच आनी हाजो निर्णय लागपाकूच जाय कित्याक बारीक काय आसना पूण हो एका मनशाचेर एका महिलेचेर एक व्हडलो आघात आसा. मानसीक रित्या आज म्हजो हाफडे पेड्ड्यार जालो आनी ताजे बरोबरूच कितलोसोच मेंटल स्ट्रेसूय ताजे बरोबरूच जालो. कितलेशेच बरे मागत्यांनी म्हाका फोन केले, सांगले की तुमी पुलीस स्टेशनाक वचा, तुमी बायट दिया म्हणून तुमकांय हांवें आपयलें आनी तुमी हांगा आयले मुद्दामून म्हजी बायट घेतली ताजे बद्दल तुमकांय हांव बरें अवेरनेस जावचें हाजे खातीर तुमकांय तुमचे कडेन मागता. थँक्यू सो मच.